बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो म्हणटा सरस्पर देव. किर्तन 30:2 आमचो देव आमकां वाट दाखयता म्हणजे सत वळखून घेवन बापूय सक्रामेंता सोम्या जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या, नमो नमो सडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको 21:30 30 हिमन नंबर 21. नमो नमो जेजु क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाश्या, नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेता तमका रक्षा. नमो नमो जेजु क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनश्या, नमो नमो सुडवंदरा सक्रामे तांतम करक्षा. उंड्या रूपार आमचे संगी सदा श्रवच्या आमच्या सोम्या, तुझे देव फोन लिपोन किरकोळ रूप घेवन आमच्या मदे तूं हजर जाता. तुजो दैवीक प्रकाश आमचे तूं फांकयताय. तुजे सचेतन आमी आमकां केदेच तूं निराश करिनाय. तुका आमचे जिवीत सम्या समी समर्पण दिता. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला, देव पोन लिपोन तुवें उंड्याचे रूप घेतला. उंड्या रूपार येव तूं आमचे संगी रावता, आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजु क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोरशा, नमो नमो सुडवंदरा सक्रामे तातम करक्षा. सम्या जिजू आमच्या जिनेचे सुख दुख कष्ट पिडा शिडा तुझे सशी सांगूंक आम्ही तुझे लागी येता. कित्याक तूं सामका हर एकल्यांक आपयताय. कष्ट तेलानो वसन वयतेलानो म्हजे सशी या म्हूण तूं आमकां आपयताय. कित्याक तूं आमकां बुजवण दिवंक, आमकां धैर्य दिवंक, आमकां दैवीक सक्तेन भरूंक सदांच राखून आसाय. समया तुज्या कृपेची धेनी तूं आमकां लाभय. तुज्या दैवीक सक्तेन बरोवन आमकां सोदून वर. जिनेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या, तुजे तोंड बुजवण आशेव नांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळो तूं, ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनश्या,
नमो नमो सुरवंदरा सक्रामेतां तं करक्ष नमो नमो जीसु क्रिस्ता भुंड्यारूपाली पोनश नमो नमो सुरवंदरा सक्रामेतां तं करक्ष सक्रामेतां तं करक्ष सक्रामेतां तं करक्ष हालेलुया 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 दुखा जिसु होगलाप दुखा जिसु स्तुति दुखा जिसु वंदन तुखा जिसु महिमा तुखा जिसु प्रणाम तुखा जिसु वंदन तुखा जिसु हालेलुया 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 मग अच्छा भवनो बहिणीनो ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करचो तो विशय जावन आसा. आमकां कितें करी जाय, खंयचे मेठां आमी काडी जाय म्हूण कळनांतल्या वेळार आमी कितें करचें गी म्हणून. वॉट वी नीड टू डू वेन वी डू नॉट नो वॉट वी आर टू डू. आदल्या दोन दिसा पयले आमी एक विशय एक मेठ कसल्या आमी काडी जाय म्हूण समजल्या. तें जावन आसा आमच्या समुदाया सांगाता आमच्या कुटुंबा सांगाता समी रवंक आसा की दीस आमी पयस वचोंक नजो. थाळणी तेंचे सवा सभार येतात ते असल्या संदर्भार कुटुंबांत रावन ह्या समुदायांत रावन पयस वचोंक, पूण त्या थाळणेचेर आमी कशें जैत वरचें म्हणून आमी समजल्या. आज मुगाचे न्हू आमी आनी एक विशय नियाळ करया की खंयसले मेट आमी काडी जाय म्हणल्या विशयान. तें जावन आसा आमी आमची नदर सोम्यात रावन केदीस काडूंक नजो. कितें करचें म्हणून आमकां कळनांतल्या वेळार मुगाच्या बाबडीनो जर सोम्यतावनू आमची नदर आमी काडता आमी पसून पडता आमी सोलवता. देवाचे उतर आमकां सांगता इतिहास ग्रंथांत अवस्वर 20:12 बाबळींत आमचे विरोध येता त्या बलिश्ट जम्या विरोध रावंक आमी अशक्त जावन आसा. आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना, देखुनू आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्या. ते कितें करूंक जाय ते आमकां समजनातल्या वेळार आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्या. ते मुगाच्या भावनो भयणीनो जोसेफात रायाक विशेष तिचे संकश्ट आयिल्ल्या वेळार ताणें सांगली उतरां जावन आसात. आमचे दोळ्यां सांगलात म्हळ्यार समुदाया सांगता रावून तो मागता आनी सांगता मेळून तो मागता. असो म्हणटा आमचे दोळे आमी तुजेर लायलेले आसात आनी तुजे थावन आमचे दोळे केदेच आमी पयस करूंक तयार ना. हूं सायजे मुगाचेर आमचो निर्धार आमकां कितें करचें म्हणून आमी कळनांतल्या वेळार आमकां कळनांतल्या वेळार हांगासर आमी पळयता. हांव जोसेफात रायान चार संगती केले. दोळे देवाचेर ताणें उबान दवरले म्हणटा आसतना थंयसर चार संगती आमी पळयता. हांव इतिहास दुसरो बूक अवस्वर 20:7-7 आमी काडले जाल्यार पयल्यान पयले थंयसर जोसेफात राय म्हणटा सरस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सर्गीचो राय न्हय गी राष्ट्राच्या सो राज्याचे तूं अधिकार सलयत हाय न्हय गी. तुज्या हातांत आसा पदवी आनी सकत तुजे विरोध रावंक कोणूच सकना. ह्या देशाच्या निवासांक तुजे परजे इस्रायला मुखार धांवडोवंक तुजो तांचो प्रदेश तुज्या इश्टा अब्रामाचे संतती दिल्लो तुवें आमच्या देवान न्हय गी. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या उतरा मुखार आमी समजता. जोसेफात राय थंयसर देवाची ती पदवी ताचो अधिकार वळखून घेता
आणि देवाची स्तुती करता. देवाचे रे नदर दोवरचे म्हळ्यार मुगाच्या बाबनीनो पहिल्यान पहिले जावन आसा देवाची स्तुती करची. ताची पदवी तसो अधिकार आमचेर कितें आसा तो कोण जावन आसा आमच्या जिवितांत ते वळखून घेवन ताची आमी स्तुती करची जावन आसा आणि ते तो करता. दुसरे मुगाच्या बाबन आमी थंयसर पळयता जोसेफात राही देवाक अर्घां दिता. ताचे बरेपण कितें ताच्या जिवितांत ताच्या राजवटकेंत ताणें अनुभव केल्लो आसा ते वळखून घेवन धन्यदेवाक तो अर्घां दिता. तो म्हणटा थंयसर आठव्या वळींत आमी वाचता ती हंगा वस्ती करूंक लागली. तुझ्या मानान तांणी एक पवित्र स्नान बांदलें आनी म्हळें विघ्नां तलवार आवरु मारेची पिडावा दुकोळ आमचेर येतीस जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबे रावतले. हांव कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले हांव आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. पळय मुगाच्या बाबडीनो तो एक विशेश भावार्थ एक भरवोसो देवा ते दवरता. हर एक आमच्या अडचणेंत तूं आमकां निवारतलोय. तूं आमकां किदेंच सांडचो न्हय, किदेंच तूं आमकां सोडचो न्हय. कित्याक तुवें ती बासोवणी दिल्ली आसा आमच्या पुर्वजांक आनी कितें तुवें बासोवणी दिल्ली आसा त्या बासोवणेंत तूं विश्वासी जावन आसाय. ह्या उतरांनी तो धन्यदेवाक अर्घां दिता. तसो भरवोसो देवा ते तिरगता. तिसरे मगाचे बाब निनो आमी थंयसर पळयता. आमकां एक विशेश सोंग पुरो. जोसेफात देवाक कंप्लेन करता. आमी सराव सांगचे आसा आमी कंप्लेन करूं नजो म्हणून, पूण मगाच्या भाव भयणीनो देवाचे नदर लावच्यांत एक वांटो इतो जावन आसा कंप्लेन करचे तेंच तो करता. आमी थंयसर वाचलें जाल्यार धावी आनी इकरावी ओळ इतिहासचें दुसरें पुस्तक अवसर 20:10 वळेन. आतां पळय अमोनीत आनी मोवाबीत आनी सईराच्या दोंगराळ प्रदेशाचो लोक आमच्या शिमा लागीं आसा. तुवें इज्रायलांक भायर काडली तेन्ना तुवें तांकां तांच्या प्रदेशांत वचून परवणगी दिली न्हय. बगार ती तांचे तावन पयस रावली आनी ताणें तांचो नाश केलो ना. आतां पळय ती हे ती कशें फारीक करता ते. पळय मुगाचे बाबा जर तर देवान त्या ताच्या विरोध आसलो कोण आसले ताच्या जोसेफात रायाच्या विरोध करून उठलेले आसा तांचो नाश केल्लो जाल्यार आज ही परिस्थिती येवची नासली असली उतरां मुगाच्या भाव भयणीनो थंयसर राय उसारता. तांचो तुवें नाश कित्याक करूं नाय, क्रिजे आसलो तुवें पयलेंच तुवें केल्लें जाल्यार आज आमकां असली परिस्थिती येनासली. मुगाच्या भाव भयणीनो ताच्या काळजांतली आसली ती भोगना तो भायर घालता देवा मुखार. आमी एक संग समजून घेयचे मुगाच्या भाव भयणीनो सभारपुटी हे कंप्लेन कितें करचें आसा तें आमी पयलें करता तें सूख जाता. पयलें देवाची पदवी अधिकार वळखून घेवन ताका ताची स्तुती करून ताणें केल्लें बरेंपण समजोवन ताका अर्घान दिल्या उपरांत मुगाचें न्हू तिसरें मेट जावन आसा कंप्लेन. जर तर हें तिसरें मेट आसलें पयलें जाता सकयल उल्टा पुलटा जाता. त्या देखून देवाचेर नदर घालता आसतना राय समजून घेता की ताच्या काळजाचे अक्लास कितें आसात, आठवडे कितें आसात ते ताणें देवा मुखार दवरूंक जाय आनी तें तो करता. आनी चवथें मुगाच्या बाब निनो तो देवा लागीं विनंती करता ही समस्ये आमची मात न्हय ही तुजी जावन आसा आनी तुवेंच तें फिक्स करीत जाय. कितें सोडून जाल्लें आसा तें फिक्स करूंक सारकें करूंक तूं एकलो मास शकताय. त्या देखून तुवें मात्र तें करी येता म्हूण देवाक तो सांगता. आपली विनवणी तो देवा मुखार दवरता. थंयसर आमी वाचता वाक्य 12 वाक्यांत आमी वाचलें जाल्यार आमी इल्लेशें पयलें तें वाचिल्लें. तूं देवा तांचे नितचें फर्मान कित्याक दिनाय आमचे विरोध येता त्या ह्या बलिसम्या विरोध रावूंक आमी अशक्त जावन आसा. आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना देखून आमचे दोळे आमी तुजेर उबारता. मुगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत मागणें एक बळादीक हातेर जावन आसा. देवाचेर आमी नदर लावची म्हळ्यार देवाचेर दिस्त कसोवची म्हळ्यार आमच्या जिवितांत मागणें आमी बळवंत करचें जावन आसा आनी आमचें मागणें खरेंच बळवंत जाता हीं 4 मेटां आतां आमी समजून घेतलीं. तीं आमी करता जाल्यार त्या रितीन आमी करता जाल्यार जोसेफात रायाक मोगाच्या भाव भयणीनो कळीत आसलें की देव केदेंच सांडचो न्हय, तो केदेंच सोडिना आनी त्या देखून त्या मग्नाच्या बळांत तो देवा तें थीर रावता.
अलेक्सिस कॅरल नावाचो नोबेल प्राईज जिंकलेलो एक फामाद वैद्य जावन आसा. वैद्यकीय क्षेत्रांत नोबेल प्राईज जिंकलेलो तो एका काळार तो एक नास्तीक जावन जियेल्लो. नास्तीक ताच्या जिवितांत जावन आसलो, पूण ताचें थंय एक विशेश तरांचें परिवर्तन येता. जिवितांत भावार्थाक तो येता आनी उपरांत ताचे जिणेंत परिवर्तन जाल्या उपरांत अमेरिकांत वावरकर नासलो थंयसो वाव सोडता. खंयसर दुबळो लोक आसा थंयसरल्या आफ्रिकाच्या आनी हेर गांवांक वचून थंयसर तो वावर दिता आनी त्या मुखांतर नोबेल प्राईज सर तो जोडता. आनी मग बाब निनो तो मागण्या जिविता विशयांत वापुरब्याचें उतर सांगता. तो म्हणटा, टू मेनी पीपल रिगार्ड प्रेयर एज अ रिफ्यूज फॉर वीकलिंग्स ऑर अ चायल्डीश पिटिशन फॉर मेटिरियल थिंग्स. सभा जाणाची चिंता हे जावन आसा की मागणें म्हळ्यार अस्क त्यांक कांय करूंक जायना, कांय सकत ना, तसल्या आनी एक क्रिस्तो टायमपास म्हळ्यार बरी, आनी कांय करूंक दुसरें ना, तसल्यांची एक ती एक्टिविटी म्हळ्यार बरी. ह्या ल्हान भुरग्यांनी पळय तांचे कितें गरजो आसात ते सदांच सांगचे, इसारचे, तांच्या लौकीक वैयक्तीक गरजां खातीर कितें मागचें, ते सल्यांच एक मागणें म्हळ्यार चिंता आपसाभारांचेर आसा म्हणटा तो. पूण जर तर आमी सारके समजता मागण्याचो प्रभाव कितें, मागण्याचो मागण्याचें बळ कितें म्हणून प्रॉपरली अंडरस्टूड, तो म्हणटा प्रेयर इज अ मॅच्युअर ॲक्टिविटी इनडिस्पेन्सेबल टू द फुलेस्ट डेवलपमेंट ऑफ पर्सनॅलिटी. मागणें मगाचे न्हू ल्हान भुरग्यांचे ते एक खेळ तशें न्ही, बघार मागणें एक मॅच्युअर ॲक्टिविटी, एक जिनेंत वाडावळ जोडिल्ल्या व्यक्तीन करचें तसलें ते एक ते काम जावन आसा, तें कार्य जावन आसा, ती एक ताच्या जिविताची वाट जावन आसा. आनी ती ताची गरज इतली आसा की आमचें व्यक्तित्व सारक्या रितीन फुलां जयतर मागण्याचो आदार नासतना ते साथ जायना. मागण्याचें बळ आमचें व्यक्तित्व सारक्या रितीन फुलोवचे खातीर कारण जावन आसा म्हणटा तो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मगाचे बाब निनो आज त्या समागणाच्या बळांत आमी घट रावया, थंय रावया. जोसेफत राय ताच्या सगळ्या पोरजे संगता मेळून देवा लागीं विनंती करता, देवाचेर ताची नदर घालता. आनी आमकांय आज वावकास सोम्यान फोव केला. पोपू सक्रामेंतां तो आमच्या मदें हजर जाला, ताचेर आमची नदर थीर करूं. किर्तन आमकां सांगता, किर्तन 30:4-5 वळेन ताचेर नदर लाया आनी तुमची मुखां मुळां परजळतली. तरी किडे बोर मुगाचेर आमचे दोळे दामप्या सोम्या जेजूचेर आमची नदर आमी कसोव्या. सोम्याक आमी सांग्या, उलो मारया, आमच्या जिविताच्या परिस्थितींत ये म्हूण ताका आमी आपोवया. कसलीय ती कश्टांची परिस्थिती जावं, दुखाची परिस्थिती जावं, वाट कळनांतली ती परिस्थिती जावं, सोम्याक आमी थंयसर आपोवया. आनी जेदवा सोमी येता आमच्या परिस्थितींत, आमच्या जिनेंत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या आत्म्यांत, थंयसर आसा संतोश, थंयसर आसा आनंद, हे वळखून घेवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G17:110 कन्नडा बुकांत दैवीक मधुर गीतेगळु बुकु G17:110 page 110 G17 पुटसंख्ये 110. येसु देवा बा येनात्मा केवा देवा निबरलु बाळेल्ला आनंदवे बा येसु देवा बा येसु देवा आत्मा केवा देवनी बरलु बाळेल्ला आनंदवे बाईसुदेवा.
சமயா துவே மோக்க லபரி துவே பக்ஷ லபரி ஹவை மஜா பாவ பனி சோகர மோக்குரு கர்ஜந்தாத க பக்ஷு तुझ्या वाटेन समकोंक तो सुदैवीक मोग म्हज्या खालसान तूं वसुम्या नीनु प्रीतिसिदंते नीनु क्षमिसिदंते क्षमिसि प्रीतिसलु ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ आमच्या दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आम्ही दवरूया. कितें सकट आमच्या जिवितांत खंत आसा, कितें सकट भंय आसा, खवजेन येता आकांत आसा, कितें सकट वोजे आमच्या जिवितांत आसा, कितें सकट कडू अनुभव आमच्या थंय आसा, थोरी एक सुम्याक आमी ह्या वेळे समर्पण दिव्या. सुम्या म्हज्या जिवीताचे वचे तुका आसा पेठयता. सुम्या तुजे थे आमी सदांच रावून तुजेर म्हजेर नदर घालून तुज्या वाटेन सोमकूंक तुजी गुरफा म्हाका जाय, तुजो आदार म्हाका जाय. सुम्या चिंते भय भीतिया बाळा कहीं न पेल्ला हृदय भरावा निगलु बेगने बा येसु देवा ದೇವನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಸಮ್ಯಾಮಿ ದುಕಾರ್ ಖಾದಿ ಥಾವ್ ದುಕಾ ಬಿವಖಂತಂ ತುಜೆ ಸ್ತುತಿ ಆಮಿ ಗತಂ ಖರಿ ಏಕ್ ದೇ ಸರಿ ಏಕ್ ಖಡಿ ತುಜೆ ರಾಮಚೆ ನಧರ್ ಗಲು ತುಜೆ ಥೆ ಆಮಿ ಕ್ಸಲಾ ಸರವೋ ಕಶೆತಂ ಸಮ್ಯಾಮ್ ಜೆ ಕುರ್ಖಾ ದು ಆಮ್ ಖಾದಿ ಕರೆ ಸುಜೆ ಥಾವ್ ಆಮ್ ಕಾ ಪೈ ಸ್ವಸೊ ಸಮ್ಯಾ ದಿ ನಖಂ ಜಾ ದೈವಿಕ್ ಸತ್ಯೆ ದು ಆಮ್ ಖಾ ಬರೆ ಸಮ್ಯಾ ಜೆ ಬಿದಚೆ ವಾಠೋ ಆಮ್ ಖಾ ದು ಕಾ ಬೇಕರ್ सुम्या जेजू कितें आमच्या जिविता निराश जावं गंगा जावं तो आमकां दिनाका भगा तुज्या कृपेच्या सदांच वायटाचे सैत करून तुका महिमा देव सुम्या आमकां फवो कर. हालेलुया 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 आयच्या दिसाची आमची तेसावा आमची सर्मागनी आमच्या अत्रेक सम्या समोर आम्ही आता दवरूया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवसाच्या रणकरच्या आमच्या भाव भिनी पसोत आम्ही अर्घां दिता देवाच्या आशीर्वादा तांचेर आम्ही आज प्रत्येक सन्मागता. हा जल्मा दिवस 20 वर्सांचो आचार्यता जोएल
एल्सन डिसोजा लंडन तावनु, शेन सिक्वेरा दुबई तावनु, लविटा मॉरिस मियार 25 वर्ष जन्मा दिवस संभ्रमता विनिशा फर्नांडीस थाने तावन आमच्या भाऊ बहिणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आम्ही पठयताव आणि देवाचे विसणार आशीर्वाद आज संचार आम्ही मागताव. सबारणंगस आमकां विविध म्हणल्या बरेपणा पासोत कृपेदना पासोत अर्घां दिवंक सांगलेले आसा. कुटुंबान लाभले आसा बरेपणा पासून अर्घां दिता. कियन मछादो विजयताव न्हू, लेस्ली मार्टीस आणि कुटुंब विजयताव न्हू, तशेंच लोबिटा पुणेताव न्हू. आमच्या जिवितांत सुमेन आमकां सबार आशिर्वादां ओतल्यांत कृपेदेनी आमकां लाभयल्यान प्रत्येक जण आमच्या मागण्याक ताणें खाण दिवन आमी मागयल्ल्याचें वरता मपान ताच्या आशिर्वादा ताणें आमकां दिलां. त्या पासून सम्याक आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू, अर्घां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू. सबारणें आमकां विविध सांव पासून तूं मागोवंक सांगलां. कश्टां तुका नासलां आमच्या भाव भिनी सम प्रत्येक जण आज उडास करया. दिनयेंत कश्ट आयल्या वेळार निराश जावच्या कंगा जावच्या आमच्या भाव भयणी सोद आज प्रत्येक जाण मागया. हांगासर आमकां बऱ्या भलायके पासोद मागोवंक सांगला. फिलोमिना फेर्नांडीस मुलुंडू, तशेंच बेंगलोर टावन वाल्ली आनी विरा सल्डाना ताच्या कुटुंबांत आसा पासोत आनी मागोवंक सांगला. तशेंच बऱ्या भलायके पासोद शांती समाधान पासोत मागणी सारता. डिसोजो कुटुंबांत समाधान पासोत मार्गरेट कॅब्रल जोगेश्वर योगेश्वरी इस्तांव न्हू, तशेंच केल रायताव न्हू जुलियाना लोबो कुटुंबां समाधान पासोत काजार जोडांनी परत सांगात येवच्या पासोत मागणी सारता. सांगात आस आमकां कोणें मागोवंक सांगलां मागणी आमी बसयल्लें आसात तांचो एक गडी बरें मुडा आस करया. तांच्या सदसा पासोत आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन ये सोमया, आयकमचें प्रार्थन ये सोमया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्यांचो उडास काडून तांच्या पासोत आमी आज मागया. प्रत्येक जण आज आम्ही उडास करताव. देवादीन मार्सेलीन बॅप्टिस्ट सुरतकल, देवादीन मेरी गोंजालवीस अंजेलोर कुटुंबांतरल्यास उडास कर मागता. देव आज मागणे सारता. एमिल्डा मार्टीस विजय मागता. आम्ही फ्रांसीस आनी अपोलिना डिक्रूज मिरा रोडू, देवादीन जॉन आनी डुलसीन रॉड्रिगस पुतूर, देवादीन अग्नेल काब्राले जोगेश्वरी मिनासो आज उडास कर मागता. देवादीन पॅट्रिक जोसेफ डेल्मेदा मिरा रोडू, देवादीन लॉरेन्स रेबेल्लो मेरला पदाव तिसरा वर्ष सुबडास. देवादीन लॉरेन्स रेबेल्लो मेरला पदाव. तशेंच आज जल्मा दिसाच्या उडासाक आमी मागता. देवादीन ग्रेगरी एडवर्ड नोरोन्ना देरे बायल, देवादीन आलिस आनी फ्रेडरीक क्रास्ता मुलुंडू, देवादीन ग्रेस नाजरेत आनी लोबो कुटुंबांतल्या पासोत आज मागता बायंद उरता न्हू. मागता आमी 20 वर्सांचो उडास आज काडू न्हू. देवादीन डॅनीस फेर्नांडीस बंटवाळ, देवादीन एंटनी रॉड्रिगस सोन्नावर, मार्सेल पिंटो मुरकावेरी, क्रिस्टीन आनी अनस्तल बेतेल स्टार. मागता आमी कुटुंबांत अंतरल्यांचो पुर्गदात्म्या बसोत मागणे सारता. लेमिना पिलारताव न्हू. मागता हांव देवादीन जुलियट मोंटेरो, देवादीन सेड्रीक गोम्स बेंगलोरू मॅनिस्टन, मागता आमी देवादीन विन्सेंट पॉल डिकुन्ना मँगलोरू, देवादीन स्टॅनी फेर्नांडीस मँगलोर हांच्या सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सम्या समोर आमी दवरुया. ससनसो विशेव तांकां आमी मागया. ससनसो विशेव दी तांकां ही सम्या आनी निरंतर प्रकाश सांचे फकोवन दी, समाधानांत विशेव घेवन दीत. आमी सरल्या समेस्त भावार्थेचे जत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत. आमी समयाचे बेसांव आमी स्वीकार करया. गीत नंबर यू सो 5 पेज नंबर 405.
वंदिया सर्वेस पोरा ताका नावाड्या महिमाताची गाजोया वैभव तसो परगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादा गाव्या स्तुतीताची उल्लासा बाप तो सर्वासो मोगा नमका पोसो बाप तो अधिक मोगासो। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमेन। आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोक आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। मुगाच्या भवन भयनीनो हेजेकिया रायाक इजाया प्रवादे मुखांत्र देवान दिल्लो संदेश आयच्या पहिल्या वसपांत इजाया प्रवाद्या ग्रंथाव आम्ही वाचताव। देव सर्वेस पर रायाक सांगता हावे तुझे मागणे आयकला आणि तुझी दुखां पळयल्यांत हांव तुझ्या जिविताक अनेक 15 वर्सां सडयतलो। मरणाच्या तनेर आशिल्ल्या हेजेकिया रायान देवा लागीं मागल्या वेळार इजाया प्रावदे मुखांत्र देवान दिल्लो संदेश जावन आसा। आनी कशें जशें संदेश दिलो त्याच प्रमाणे देवान ताच्या जिवितांत ती 15 वर्सां ताणें सडयलीं। उपरांत ताची रजवड कितें आसली ती आनीकय सड फळादीक जाली। मरणाच्या तनेर आसल्या रायाक ताणें बचाव केलो बरी भलायकी दिली आनी वर्त्या अभ्यासावर ताची राजवट के भरली। मोगाच्या बाबा भयणीनो देव आमचे मागणे सदांच आयकता आनी आमची दुखां कितें आसा देवा कळीत आसात। तरी कडेन पर आमचे दोळे आमी दंभ्या ह्या बोपोयत बलिदानाक आमी तयार जाता आसतना देवा थंय आमचो परवसो आमचो पवार्थ आमी थीर करया। तूं आमच्या मागण्याक खाण दिता कित्याक ताणें म्हळां तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो। देवाक सदांच उलो मारूंक ताचे ते आमी थीर रावूंक आज कृपा मागया। पदकां आमची वळखोवन बोक्सरे मागून सांगता मुनिया हांव पदकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध। ह्या बसोद बगे सदां सांग खुवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर पदवेदा देव आमची खाकूत करू आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो आमेन। सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया देवा तुजेर पात्यतेल्यांक तूं सांबाळताय तुजे विनय कितेंस पवित्र न्हय कित्याक समोल ना अदीक अदीक तुजी खाकूळ तूं आमकां दाखय आनी आतां सावन आमचें काळी सदांक काळ बालतेल्या देनाचे दवरथ्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं सामकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन तूं आमकां चलोवन व्हर। हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राज व्हड सरयता ससनाच्या ससना आमेन।
इजाया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी एजेकिया पिडेन पडून मरणाच्या तणीर पावलो. आमोजसो पूत प्रवादी इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वांचो न्हय. एजेकियान आपलें तोंड वण्टीच्या कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें, सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान सरलां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हणून उगडास कर. आनी एजेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजायाक आयलें. वोस आनी एजेकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदासो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुखां पळयल्यांत. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां सडयतलो. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हें शहर राखतलो. इजायान म्हळें, अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाच्या केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो. एजेकियान म्हळें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलो म्हणून तूं म्हाका कसली कुणान दिताय? सर्वेस्पर आपणें बासायलान तें करतलो म्हणून जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती कुणा ही. पळय, हांव देंवत्या सुर्याची सावळी आजच्या पावण्याचेर 10 पावलां पाटीसराशी करतलो. आनी देंवून गेल्लो सुर्यो पावण्याचेर 10 पावलां पाटी आयलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें, म्हजें जीवन येदोळ पर्यंत अर्दें सोरूंक ना, तरी हांवें संवसार सोडून वसा जाय आनी म्हजी उरलेलीं वर्सां पातळ लोकांत हांवें करशी जाय पडलां. श्लोक, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें, जियेतल्यांच्या गांवांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पळयचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतल्या मदें कोणाकच हांव देखचो ना. श्लोक, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. गोवळ्याच्या तंबा परी म्हजो तंबू देवून दोडला. माग वळटेल्या परी म्हजें जिवीत तुवें कोवळ्ळाय. मागा वयलें तुवें तें कातरून काडलाय. श्लोक, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. तुजे खातीर सर्वेस्परा म्हजें काळी जियेतलें. म्हजो जीव तुवें म्हाका पाटीन दिलाय. तुवें म्हाका गूण केलोय. तुवें म्हाका वांचयलोय. म्हजी पिडा भलायकेन बदल्ली. श्लोक, मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा स्वामी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या पाटल्यान येतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामते वा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता.
महिमा तुका सोम्या। त्या दिसांनी एक साब्बता दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान समकतलो। ताच्या शिसांक भूक लागली, देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले। फरिजवांनी हे पळोवन जेजू लागे म्हणे, पळय तुजे शिस साब्बताच्या दिसा करूंक आडवारले करतात। पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगत्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात? देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगता जावं खावंक आडवारले समर्पीत उंडे तांणी केले ना तुवें? हर एक साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय मोडटा तरी ते गुणांकार जायनात म्हणून मुळांत ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात? देखून हांव तुमकां सांगतां, देवळा प्रास वर्तो हांगा आसा। म्हाका जाय दया, बलिदान न्ही। ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदीच अपराधी करते नात। तर मनशा पोतू साब्बतसो धनी। देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता। शुभर्तच्या उतरा वरवी बोक्सू पातका आमची वाडो पवार्थमसो। म्हाका जाय दया नय बलिदान म्हणटा स्वामी। मोगाच्या भवन भयणीनो, एक पोटी 2 वर्सांच्या एका भुरग्याचो जल्मा दिवसाचे आचरण दवरलेलो। जल्मा दिवसाचे आचरण आसतना भुरग्यांक पिशेसून ल्हान भुरग्यांक मस्त संतोश, कित्याक म्हळ्यार साबार जाणां मोगाची तांकां गिफ्ट हाडितात, काणीक हाडितात। आनी ह्या भुरग्याकी मस्त काणीक मेळ्ळ्यो। सकट फंक्शन जाल्ल्या उपरांत भुरग्याक ते सकट काणेको मेळिल्लो मुखार हाडिताना भुरग्यान एके पाटल्यान एक गिफ्ट उक्तें करूंक सुरू केलें। आनी उक्तें केल्या उपरांत कितें काणेको दाळे बरेकन कवर केल्लें आसता, कलरफूल बरें सोबीत कवर आसता, ते एक गस्स कवर ताणें काडलें आनी बरेंकन तें दवरलें। आनी कितें पॅकेट भितर गिफ्ट आसलें तें ताणें पयस उडयलें। हें पळोवन ताच्या वडिलांक अजाप जालें, हें भुरगें तो कवर दवरता, बरें कलरफूल आसलें पेपर दवरता, आनी तो बॉक्स आसलो हें कान उडयता नाका म्हणून। कितें विचारलें भुरग्या लागीं, असो कलर बरो आसा, सोबीत आसा, तें भितर तूं कांय ना भितर तें नाका म्हणून ताणें सोन सोडलें। भुरग्याची समजणी मोगाच्या भाव भयणीनो तितली नातिल्ली, त्या देखून ताणें कितें उडय जें आशिल्लें तें विसलें आनी कितें दवर जें आशिल्लें तें उडयलें। जेजूच्या काळार आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या बाबान अशेंच घडलें आनी हेंच आज जेजू आमकां सांगता वांजेलांत। धर्मांत कितें गरजेचें आसा, प्रमुख आसा, तें शास्त्रांनी फरिजवांनी भायर उडोवन कितें चड म्हत्वाचें न्ही ताका चड गमान दिल्लो। रिती रिवाजी हाच्या विशांत तांणी चड महत्व दिल्लो आनी ह्या वरवीं मोग दया काकुळतू हें थंयसर तांच्या गमनाक येनातलें। आनी ह्या खातीर जेजू तांकां सारकी समजोवणी दिता, धर्माच्या पालनांत पयलें येवचें जावन आसा मोग आनी दया। जर मोग आनी दया ना म्हणजे एकामेकां तें आमच्या संबंदाक तें आसा, देवा ते म्हजो संबंद पेला, ते म्हजो संबंद तो मोगा संबंद दो जर तर जिवो ना घट ना तर रिती रिवाज एक कसलोच अर्थ ना म्हूण जेजू आमकां सांगता। रिती रिवाज पाळूंक आसात पूण ताका अर्थ येता जर थंयसर मोग खरो आसा, दया खरी आसा, काकूल थंयसर आसा। एक बरयणार ताच्या एका मागण्यांत अशें म्हणटा, लॉर्ड हॅल्प अस रियलायज दॅट रिलीजन इज नॉट ए लिस्ट ऑफ थिंग्स टू डू बट ए पर्सन टू बी फॉलोड। सोमया आमकां ही समजून दी की धर्म एक
कितें करचें कितें करूं नजो म्हणलें एक लिस्ट न्ही तें पाळचें तशें लिस्ट न्ही भगार एका व्यक्तीक आमी फाटलाव करचें जावन आसा. इट इज नॉट ए पजल टू बी सॉल्वड बट ए लायफ टू बी लिव्ड टू द फुलेस्ट. एक कितें समस्या आसा मिस्टर आसा तो काडचो काडूंक प्रयत्न करचें तसले धर्म न्ही भगार एक जिवीत खरेपणी देवा ते पेला ते त्या मोगान जिवचें तसलें त्या जिवितांत आमचो धर्म खरेपणी आटापून आसा म्हणलें समजून आमच्या जिविताची मेठा काडूंक आज समयाची कृपा आमी मागया. गीत नंबर C64 पानसंख 124 पेज नंबर 124. येसुम्या तुका दीव किते हा जाओ कानीक मुझी हाता बोटा जोरों तुका अडून येता पोंडो दाका सोरो देने तुझा मोगाचे हाता वावरा फोर करतूं हूं सुफोर दैवी दया हातान तुझा हाता वावरा फोर करतूं तो सुफोर दैवी दया हातान तुझा माका सावो पुंदिता जीवन तुझे सेवेन भेटो कावाशेता. मुझ्या भावनो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी बायना सोवें आमच्या सर्त सवानी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिनेच्या समर्पणा सोवें सर पुर्वे दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्या पयसेवेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या हांवें ती देणी आमी तुका ओंपतांव तीं तूं दयेन मानून घे ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सस्नाच्या सुखाक पावय हे आमी मागता आमच्या समया जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन बसुया वो यशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रसलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव क्वार मरियेचे उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस चलो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्त मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरोन पुनर्जिवन पनुगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्ता संगाती तुज्या मैमेचें किर्तन एकच स्थळान आमी गायता. पवी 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 दरबारासो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओसर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओसर्गी तुका जय जय. वै बापा कुरस तूं पवित्र आमचे थंय आनी सगळ्या मनशा थंय तूं भोव मोगाळ देखून आमी तुका अर्घां दिता भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां तुवें दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता तुज्या संगता सरकार सस्नाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली थंय पावोंकू ताणें आमकां वाट दाखयली वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तीं तूं पवित्र कर तीं बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पसोत मरोंक वेचे आदले राती जेजून आपल्या शिसा संगाती निमाणे पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही मुझी कूड तुमच्या पासून समर्पण छे. तेसपुरी जवान जतस तने दाखा वायनान भरलेली काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि मुळे तुम्ही सुमेस घेयात आणि हातले पियेयात ही मुझ्या रक्ताची काळस. नव्या आणि सस्निक खरारचे हे रगत पदकांचे बोक्साने मेछाक तुमच्या पसोत आणि सुमेस मनशा पसोत ते वारवतले हे मुझ्या उडासा करात. भवर तसो घुट पर गटूया जेजू मेरो जेजू जीवन झाला जेजू नो व्यान येतो. बापा तुझे मुखार मेंगसर असाव आणि जेजून आमच्या सोडवने पसोत केला ते आमच्या मनात हरताव. तने हे बलिदान पवित्र सभेच्या हातात घाला. तांदू त्याच्या मळणासो आणि पुनर्जीवनपणासो मोघान आम्ही उडास करताव. सर्गींच्या बापा तुझ्या मोघाच्या पुता वरवीं आमकांय तुझ्या व्यंगेन घे म्हूण आम्ही मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुझे बराबर तुझ्या महिमेंत आसा आणि आमच्या संगता हंगसर तो हजर आसा. एक दीस तो परजळान परत येतलो तेदना तुझ्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे ना, थंय रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. भोमुगाळ बापा ह्या वेदे वयली जेजूची कूड आनी रगत घेवंकू आनी अशें पवित्रत्म्याच्या संतोशान भरोंकू तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंकू आमकां तूं कटाय दी. सरस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाची, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाची, हेरा सुमेस तुझ्या गोवळ्यांची मनियारांची दया कर. मनशां मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरतात तांकां तुजो आधार दी. अंकवार मरिये देवाचे माये भगवन झुजे दिसो निश्कळंक पती भगवन धर्न दूत भगवन आर्नल जॉन्सन झुजे फ्रनाडा मिर्सन अश्विचे सर मार्तीर आनी सुमेस भक्तां बराबर जेजू सांगता तुज्या गोपांत सस्नाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागता. त्यास जेजू ओरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. देव आमच्या मागण्यांक सदांच खाण दिता म्हणले सत्वळ कोण घेवन सम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिनाका, पण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनुवरांतली खंत बेजरायंतली पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकां तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्ना. समया जेजू क्रिस्ता तुझ्या धनभूतांक ठेव मुळे आणि हंगासर जमलेला आमकांय तुवा सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय समया, पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच थीर रावंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देणे कोटां सांबाळ. जो जियेताय रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन.
सोम्याची शांती सदंखाल तुमचे सोबे असो, तुमचे सोबे असो। मग असो कुठे जाऊन सोम्याची शांती एकमेका पटवूया। ख्रिस्ताची शांती तुमका। देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर। देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर। देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। समया जेजू ख्रिस्ता तुझी कूड आणि रगत मिसक पिता हूँ आमचे ते जरते आणि खेस्ता दिना जाऊ पण आमच्या आत्म्या कुडी कनी मोती भलाई कनी होकर जाऊ। पळे आमचो समी जेजू ख्रिस्त आमचे पसो संवसारी येऊन खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो। संगी सदांच आमच्या रावून आमकां सोलोन वरसो तो। हिसे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळी ते कोठार रावचे आमी सर सुभागी। भलायकी मेळटली। क्रिस्ताची कूड अंतर्गत सस्नच्या जिविताक आमकां सांबाळू। आमीन। गीत नंबर D74 पाणसंको 183 पेज नंबर 183। जेजू ये तू मुझेत सदा राव तू मुझेत दैवी कृपेन बर तू मका मास तुझे कितें स्वादी रगत हे भोवा मोली आत्मी गटाय सदा दिवचे अत्रेता सोम्या सिमचा तुका मासा रक्तन सदा पोस्ताय मका दुसरे किस्तें जिने मका नका सोम्या तू जाय मका अत्रेता सोम्या सिमचा तुका सारतन सदा पोस्ताय मका दुसरे किसें जिने मका नका सोम्या तू जाय मका। दयाळ ती सुभागी तंका दया मेळटली। काळजा निथळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली। प्रार्थुया। सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कष्ट मरणाच्या उडासा गुत्रा वरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आतां सामी घेतला ताचे वरवीं सस्नाचे जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हूण आमी मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो। सर पोत वेधार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मो तुमचे आशीर्वाद घालू। आमेन। वसून येयात ख्रिस्तच्या मोगान आणि शांतीन तुमका धारता। देवाचे बोड उपकार। मन गीत गीत नंबर यू 31 पाणसंको 417। हरिये घडी मुझा जीविताची सोम्या तुका हांव दीन वास्ता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक मुझा सुख संतोषा सोम्या तुझो सांगा सोता हर एक मुझा कसानी दुका सोम्या तुझो आधार मारता हर एक घडी मुझा जीविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता।